आमी आयज गोवा आनी कर्नाटका बॉर्डर पोळे म्हणटात ती, आनी हांगाच्यान पोळे बॉर्डर 1 किलोमीटर आसा. हांगा कडेन तरी गव्हर्मेंटा प्रॉपर्टीन हायवेक तेकून पळय नो पार्किंग बोर्ड मारला आनी पळय सगळे फातर घालून दवरल्यात. फातर घालून दवरल्या आनी ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सायडीच्यान 2 व्हिलर जर कोणी गेलो जाल्यार हाका आपटून जाग्यार मरूंक शकता. ही हायवेची जागा, पूण हांगा कोणे तरी फातर घाल्यात आनी नो पार्किंग बोर्ड लायिल्ले आशिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंट जावन कोणी मरूंक शकतात असो लोक दाव करतात. त्याच बरोबर आमचे बरोबर एक एक्टिविस्ट आसा, तो कितें म्हणटा तें पळोवया. आतां हांव हिंगासून मातसो कारवार वचोंक म्हूण भायर सरलोलो. मुखावयल्यान गाडी येयली म्हूण आमी रस्त्याचे सायडीन घेतले तेन्ना बोर्ड आमकां अडचण जाली, फातरूय आमकां अडचण जाली. आमी फातराचेर आमची गाडी पलटी पडपाक शकताली. आतां हांव मागता आमच्या PWD मंत्र्या कडेन हे भाशेन थंय चवकशी करपाक जाय. हायवेचेर जे पळय भायल्यो गाडयो येतात, आमच्यो गोंयच्यो गाडयो चलतात, ही समज एक मोटरसायकलच एक भायर पडली आनी एक फातराक आपटली जाल्यार तेंचो जीव वचोंक शकता. तर हे सरकारान आमच्या पळोवपाक जाय. बाबा अशें ते फातर घालतात, कोण आपल्याचे बोर्ड दवरतात, हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. खरें म्हणटा जाल्यार गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा पळय, तातूंत कोणाकूच कितें दवरपाक रायट ना. काही लोक पार्क केल्या झगडटात, काही लोक फातर घालून दवरतात. आनी आयज तुमी पळयतात की गोंयांत मेळटा जे सूर्यल्ला जाता, विचारल्यार सुरी घेवन येतात. हाजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाक गव्हर्मेंटाक? पळय आयज कितें आसा, आयज क्रिमिनल्स हे वाडटात. कित्याक वाडटात? कोण कोण आपलो आपलो धंदो करतात, आनी धंदो करतात तेन्ना एका क्रिमिनल्स एक्टिविटीज करतात, तांकां पोट भरतात. आनी अशे तरेन कितें बरें काम करपाचे सुवातेर वायट कामान ते आपल्याचें पावल घेतात. तर असले पावल तेणी घेवचे न्हू आनी बरें कामाक आपल्याचें जिवीत सारचें. आनी अशें तरेन कोण कितें करता, आपलो धंदो करता आसतना प्रॉपर्टी गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचेर आपले बोट दवरता आनी फातर घालता जाल्यार हें खूब जाण असो वायट. दुसऱ्या बऱ्या मनशांक त्रासान घालपाच्यो ह्यो खबऱ्यो. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.